हां, सायलेंट पूण एक भितरला भितर मस्त वायलंट असो तो कळना ताचे खंयचेय. म्हजें नांव फ्लोसी रश्मिता मस्करेनेस आनी हो म्हजो घोव रॉयस्टन मोंतेरो. आमी एलियर पदावता न्हू. आज म्हज्या देराची एल्स्टन मोंतेरो हाजी वोट दिसिल्ली. मस्त खुशी जाता. आमच्या कुटुंबांत एक वर्ते एक संतोष आज बागी एक दीस आमकां एक सांगोंक सांगो उतरां पावना ते मस्त एक खुशी जावन आसा आमकां आमच्या कुटुंबांत एक येजाक जाय जें म्हणून आमी मागून आसलेल्या. पूण आज आमकां हें भाग आमकां देवान आज फावो केल्याक आमी ताका अर्गां दिता. मस्त खुशी जाली. उरले 6 जणी तांकांय मेळोन भोव खुशी जाली. आनीक मुखार अशीच देव आपूण अशीच फुलोवन येवन दीत. सर कुटुंबांत हांव एक एक बाळपणी ह्या देव आपुणेक पाळो दिवन येवन दी म्हणून म्हजी एक आशा. ल्हान आसतना पोखरे म्हणून तो नाटलो हांव मस्त पोखरी हांवूच ताका मस्त मारतालो. पूण आज एक म्हाका एक प्रावड फील जाता कितेंय एक वर्त संतोष सांगोंक सादिना. मस्त खुशी जाली म्हाका. आमी तेग जाण भाऊ, एकलो व्हडलो हांव मदलो आनी पाद्रे चलो म्हजो निमाणो भाऊ. घरा मिसांनी भेटोवचें म्हणना पूण आमी ते एक इटांचे एक खेळ खेळटाले हांव ते एक इगर्ज करची काही आल्तार करची काही मागीर ताका वेदी सेवकाच्या आनी तूं बारी एक इंट्रस्ट केदाळे सांजेचें अशें बारी वचून आसलो. पूण आज एक जाला व्हरतो संतोश ताका. हां, सायलेंट पूण एक भितरला भितर मस्त वायलंट असो तो कळना ताचे खंयचेय. पूण भितरले भितर मस्त मस्त टॅलंट आसा ताचे कडेन. वय मस्त आमी ऑब्जर्व केलां आनी मस्त ताणें तें भायर काडलां. आनी ताचे तोंड मस्त कितें ताचें टॅलंट आसा ती भायर येवन दी म्हूण मागता. बरें मागता. ताजें जिवीत मुखार बरें आसून दी. सगळ्यांक एक आदर्श जावन दी म्हूण मागता.